आम्ही हांगा आमच्या पुलीस स्टेशनार वास्को पुलीस स्टेशनार आयल्या आणि जी फाटी आम्ही पळयली की बायना डेकॉयटी केस जी सगळ्या कडेन गाजताली ताजो 6 दिसां भितर तांणी ती क्रॅक करून म्हणजे आमकां सगळ्यांक प्राऊड तर केलेंच पूण आमकां दाखोवन दिलें की गोवा पुलीस कितें करूंक शकता आणि गोवा पुलीस आसतना तुमकां भिवपाची कसलीच गरज ना म्हणून हांव तांचे खातीर तांचें अभिनंदन करपाक आमकां थोडो वेळ जालो आमी रोखडेच दुसऱ्या दिसा करपा आशिल्ले पूण त्या दिसा ऑनरेबल PM येतालो सो ताजे सेक्युरिटीन ते सगळे बिजी उरले आणि त्या खातीर ते जावना काल आमी SP ऑफिसान वचून SPन तांची पुराय टीम जी कॉल मॉनिटरींग करताली जे बिहायंड द सीन्स काम करताले तांचे हें करपाक आयले आज पुराय टीम म्हणजे अंडर गुरुदास कदम जे SDPOचो वास्को आसा तांच्या अंडर जी टीम आशिल्ली PI वैभव नायक PI जॅकी शरीफ हांचे आमी अभिनंदन करपा आयिल्ले की ह्या आनी आज ऑन फिल्ड वचून म्हणजे PI वैभव नायकान ऑल फिल्ड वचून तांकां एक फिल्मी स्टायल कशें म्हणटात म्हणजे जी आमकां भायल्यान कळटा म्हणजे एक फिल्मी स्टायलीन थंय वचून रावप तांकां ट्रॅक करप तांकां कॉल मॉनिटर करप ते केन्ना येता केन्ना वता दीस पळयना रात पळयनासतना एक भेस आपलो बदलून म्हणजे जशें फिल्मान आमी पळयतात तशें तांणी खंय तरी वचून तांकां सगळ्यांक एप्रिहेंड केलें म्हणजे आपली जिवाची पर्वा न करता पसून तांणी हें केलें आनी त्या खातीर तांचें अभिनंदन करप हें खूब गरजेचें आशिल्लें आमी सदांच पुलिसांनी मातशें खंय कितें फॉल्ट केलो जाल्यार आमी रोखडेच तांकां गाळयो मारतात नाल्यार आनी कितें म्हणटात पूण जेन्ना बऱ्यो गोश्टी जाता तांकां एप्रिशिएटूय करप खूब इम्पॉर्टंट आसता आनी त्या खातीर हांव सगळ्या पुलीस म्हणजे रायट फ्रॉम DGP अलोक कुमार सर नाल्यार IG चौरसिया नाल्यार DIG आमची वर्षा मॅडम तशेंच आमचो SP टिकम सिंग वर्मा तशेंच आमचो SDPO गुरुदास भाई नाल्यार वैभव नायक हांचे आनी जॅकी शरीफ हांचे सगळ्यांचे आनी तांची पुराय टीम रायट फ्रॉम टॉप टू बॉटम म्हणजे एक होमगार्डान पसून ह्या केसीन इतलें बरें काम केल्लें आसा म्हाका दिसता आनी आमकां मेजॉरिटी म्हणजे जेन्ना एक वातावरण जाल्लें की गोंय सेफ ना काय कितें असो जेन्ना भयाचें वातावरण निर्माण केल्लें गोंय सेफ ना न्ही निर्माण केल्लें ऑपोजिशनान तेन्ना ही केस क्रॅक करून सगळ्यांचे कॉन्फिडन्स आमचे परत एकदा रेस्टोर करपाचें काम आज गोवा पुलिसान केल्लें आसा आनी म्हाका प्राऊड फिलींग कित्याक आज आमचो SDPO वास्को पुलीस स्टेशन आनी आमचो SDPO तांणी भरपूर बरें काम करून म्हणजे सगळ्यांच्या गायडन्सा अंडर एक बरी टीम एफर्ट करून टीम बरें कोऑर्डिनेशन करून आज तांणी ते 6 जाणांक धरिल्ले आसा आनी इम्पॉर्टंट गजाल म्हणल्यार फक्त धरूंकूच ना जो माल तांणी व्हेल्लो तो पसून म्हाका दिसता मेजॉरिटी माल रिकवर करा इन्व्हेस्टिगेशनान आमकांय चड खबर ना पूण तांचे हाजे प्रमाणे मालूय धरिल्लो आसा सो ही केस ऑलमोस्ट आनी एकटो मेळ्ळो की ती शट जातली हांव मागता की अशेंच तुमी आमच्या खातीर जे तुमी जीव आपलो धोक्यान घालून आमच्या खातीर काम करतात आमचें गोंय साल्वार करपा खातीर नाल्यार गोंय सेफ दवरपा खातीर तुमी जो वावर करता ते अशेंच तुमचें काम बरें चालू उरचें आमचे सगळे सपोर्ट तुमचे बरोबर आसा आनी म्हणजे सांगचे पयलीं हांव ऑनरेबल CMाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा जो होम मिनिस्टरूय आसा म्हणजे तांणी पयले दिसा पसून सांगिल्लें की ही केस क्रॅक जातली म्हणून आनी रिलेंटलसली म्हणजे तेय बी रेस्टलेस आशिल्ले ह्या केसीच्या संदर्भात डे टू डे बेसिसाचेर तांचे कडेन कोऑर्डिनेट करून प्रत्येक गोश्ट परत परत विचारप आनी आमी जेन्ना वचून विचारताले तेन्ना CM आमकां कॉन्फिडेंटली सांगतालो की डेफिनेटली आमचे गोवा पुलीस ही केस सॉल्व करतले आनी त्या खातीर तांचें अभिनंदन करपा खातीर हांगा आयल्या त्या खातीर बरें दिसता बरें दिसता आमचे जेन्ना एफर्ट्स एप्रिशिएट जाता लोक एक्नॉलेज करतात वास्कोचे आमदार माननीय दाजी सरकार तांचे मुद्दाम येवन आमचे जे एफर्ट्स आसा ते एक्नॉलेज करून आमकां मोटिवेट केले म्हणून हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा काल साऊथ पुलीस हेडक्वॉर्टराकय विजीट करून तांच्यांनी SP साऊथ आनी तांचे अंडर आशिल्ली जी एक्टीव टीम आशिल्ली they who have been very instrumental in cracking this case आणि जे बिहाइंड द स्क्रीन किंवा अनसंग हिरोज म्हणतात तशेंच जे तांच्यांनी खूब एफर्ट्स घेतल्या जे आयज ओपनली पिक्चरान येनात सो तांकांय वचून तांचे एफर्ट जे आसा ते एप्रिशिएट केले आमचे सगळे सिनियर ऑफिसर्स आसा IPS ऑफिसर्स आसात तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आय एम व्हेरी मच थँकफूल टू देम बिकॉज they were completely engrossed and involved in this case right from the day one. They took the charge of this case and they saw to it. They personally came here. They were present here. IGP sir, DGP sir personally came. He gave us valuable instructions. IG sir was every day literally present, as good as in the morning till 4 o'clock. He would always remain present with us. And there was like he saw to it that he guided us in a right direction. Madam Varsha Madam DIGP
she had taken the challenge on the very first day that she was very confident about it that we would crack the case because she believed in our potential. And the whole architect, I would say, is our very beloved SP South Sir, Shri Tikam Singh Verma. He held a remote control of this entire investigation entirely throughout, and now also after the investigations also the senior IPS officers are following up and they are properly guiding us. I've been coordinating this case between superiors and senior officers and my subordinates. The PIs, the local PI here is PI Vaibhav Naik, and the IO of the case, Sheriff Jakes. They did a very meticulous job. And what Vaibhav Naik and his team did in the field, going to Mumbai and picking up these accused persons with an displaying a thorough professionalism is simply exceptional. And I'm very much proud to be part of this organization. I'm very much proud of this entire department, right from the DGP till the, I would say, Home Guard, who are not directly part of our organization also. I appreciate and applaud their contribution in this case. Everybody has performed to the optimum as per their capacity, and this has been a best case, and I've 28 years of experience in this service. But this case is going to remain one of the best memorable case in my this service. And thankful, very much thankful to our MLA Daji Salkar. Also, I'm very much thankful to PI's, MLA Sankalp Amodkar, who welcomed our team with a big pomp, and that involved students, locals who cheered and showered their blessings and praises on us, which will definitely motivate us. And I would like to take this as an opportunity to appeal the people that trust us, keep faith in us, and I assure you that you all are safe in our hands, and it is our prime duty to do it. We are not doing any favor on anyone. We are paid for it. We are paid through your taxes to serve better for you, and I assure you that. And at times, and if needed, we are ready to sacrifice our lives for your safety. Thank you so much. त्याच्या गायडन्साच्या हितून आनी त्याच्या लिडरशिपाच्या अंडर आमची ही केस डिटेक्ट जाल्या. ही केस कशी डिटेक्ट जाली हे तुमकां सगळ्यांक आतां म्हटल्यार तरी कळ्ळें. हेचो मेन इम्पॉर्टंट म्हटल्यार आमचो SDPO सर, जो स्वता एक स्पोर्ट्समॅन आसल्या कारणान ताका टीम बिल्डअप कशी करप आनी तेचें मोटिवेशन कशें हाय करप हें तांकां सारकें खबर आसा. आमी ह्या केसीन ही केस ती एक पुलीस स्टेशनाची, ह्या पुलीस स्टेशन अशें काय ना, आमी जॉयंटली ह्या केसीन सगळे वावरल्यात. आनी हितून म्हाज्या पुलीस स्टेशनाच्या स्टाफान, ह्या मर्मागोवाच्या स्टाफान पुरेपूर सारको तेंचो इन्वॉल्वमेंट आसा. हांव थँक्यू म्हणटा आमचे MLA दाजी सराक की ताणें केस डिटेक्ट जाल्या नंतर आमचीच नांवां येतात, पण तेणे हितून आमचे सकयल आनिकूय स्टाफ आसता जो मेटिक्युलसली काम करता, आनी तांकांय आयज तेणें फेलिसिटेट केले. आनी थोडे अनसंग हिरोज आमचे SP सावथ ऑफिसान आसा जे तेणी कॉल मॉनिटरींग केले. तेंचे नांवां केन्नाच मुखार येना, पूण सरान स्वता काल वचून तांकां फेलिसिटेट करून तांकां दे आर ऑल्सो व्हेरी हॅपी. तर थँक्यू. आनी आमचे सराकूय थँक्यू म्हणटा SDPO वास्को आनी SP सराक की तेणी एक बारीकसो जो पार्ट आशिल्लो तो मुंबय, तितून म्हाका एक ती संदी दिली, म्हाका आनी म्हज्या टिमीक संदी दिली, आनी त्याच्यामुळे आमी केस डिटेक्ट केली आनी सक्सेस आमकां आयज मेळ्ळो. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.